हे आमच्या गावातले देऊळ. आता बस हे सरपयता 11 जाली केन्ना येता ते. बरें दिसता काय ना. सगळ्यांनी लायक करा रे बाबा. हांव वता थंय थंय तुमकां हांव सगळें दाखयता. हे आमचो गणपती पुजपाचें मंडप. कितें सार्वजनीक गणपती पुजता हांगा मंडपान या. आनी हे आमचे बेताळाचें देऊळ केरी गांवांतले. केरी सातोडे ते गांवांतले. आनी हे हांव रावला बसीक कदंबा येतली येता. पारव्याची जोडी. लायटी पेटली पळय. म्हटल्यार 6च्या नंतर लायटी पेटयता गांवान. पेटली न्ही आत्तां पेटयली. आतां आमची बस येतली आं. बस येयसर दवरता व्हिडियो. कितें व्हडलो जातलो तरी पण जावं नी. गांवचें देऊळ आमचे बेताळाचें. फेरी बी जाता देवाची आं रातची. आमचो बेताळ असो तसो न्ही बाबा. उलो मारल्यार पावता. हें आं बस येता तेन्ना दाखयता.